Veteran social activist Govind Shirodkar highlighted the growing people's movement across Goa, recalling meetings held in multiple talukas including Ponda, Tiswadi, Bicholim, and Pernem to build support around a 10-point charter addressing public concerns. Speaking passionately about unity and justice, Shirodkar credited local leaders, activists, and citizens for strengthening the campaign and keeping democratic participation alive at the grassroots level. He also paid tribute to individuals who contributed to the movement over the years, emphasizing that collective action remains the strongest force for social change in Goa. बरे तरेन आमी कितें करता की हे लोकां पावचें कळ्ळें न्ही लोक जास्तीत जास्त हें करता एक लोकांक जे कोण प्रिंट मिडिया बी आसा तेंच्यांनी जास्त करून मातशें आमकां बरे तरेन सहकार्य करचें की लोकांक एक आव्हान करता आमी की आमची हांव उलयतना सदांच युनिटीचेर उलयता कळ्ळें न्ही हे बाकीचे विशय तर आसाच पण म्हाका कशें दिसता की आमचे गोंयकार जे आसा ह्या हेचेर जर दोतोराच्या हेचेर उलयाचेर जर इतकें जर जाता हांव तुमकां सांगता एक फाल्यां आमकां भरपूर रिस्पॉन्स मेळपाचो आसा वो सकयलो बेल्ट जो आसा खंयचो नावशी काकरा हें कळ्ळें न्ही ओडशेल कळ्ळें न्ही ते तर सामकें फाल्यां म्हाका दिसता एकदम तुटून येतले सामकें सो अशेच तरेन बाकीचे हेतूनच्यान गांवांच्यान लोक येवचे अशें आमी आव्हान करता वेन्यू जो आसा सांताक्रूज हायस्कूल जें आसा चर्च आसा मेन चर्च जें आसा आनी ओपन आसा तेज्या सायडीक स्कूल आसा बेस्ट कंपाउंड आसा बेस्ट जागो आसा म्हणजे तें Like, subscribe and get notified. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता गाडी गुरुजी गुरुजी म्हजो हात पळय आनी बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा म्हणजे एसी स्मार्ट गेट गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही वर्कशॉप गुरुजी गाडी जाली एसी जालो आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं बुजून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स